शंकरबाब, खंय तरी हांगासर हेल्थ सेंटर जे वॅक्सिनेशन सेंटर आहा ते खंय तरी हांगा फर्स्ट फ्लोराचेर शिफ्ट केल्लें आहा, अशें कितें सांगता? पळय, हांगा तेंच्यांनी आतां जें शिफ्ट केलां न्हू तें सरकारान म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंटाचो स्पेशली म्हाका तेंचे प्लॅनिंगाचें एक्झॅक्टली कितें तें कळना आनी स्पेशली हें सरकाराचें कळना. 8 कोटीची बिल्डींग सड्याचेर बांदून बंद केल्ल्या, ऑक्युपाय करूंक ना अजून. Total waste of public funds. कितें तेच्या उपरांत मागीर हॉस्पिटल बांदलां, इतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलां, नवें हॉस्पिटल यूज जायना, बारीक बारीक केसीस जीएमसीक रेफर करता. आतां आमी हेचे उलोवया, आतां पोलियो डोस दिवपाक तुमी जे हे बिल्डिंगेन आतां तांकां हाडून हांगा घातले ना, तुमी लायनीन बसयले, कंजेशन मरे सगळें. पयलीं आतां रवींद्र भवन आसलें खंय तरी ओके आसलें. अरे तांकां जर तुमचे कडेन हें जायना न्हू तांकां चिकालीम हेल्थ सेंटरान थंयसर हें करा मरे, तांकां प्लेस दिया मरे, थंयसर जागो दिया मरे तांकां, जेणे करून ते वेवस्थीत वॅक्सिनेशन करूंक शकता. हें कितें रे कंजेशन नाका जाल्लें? तुमी अक्कल शुन्य रे, जे सरकारान बसलेले ऑफिसर्स आसात न्हू, ऑफिसरांक विचारता रे, तुमकां जो पगार दिता खबर आहा मरे, तो pre plan systematically public service दिवपाक, जे लोक येतालो तांकां सर्वीस दिवपाक. जिवाच्या अकलेर उठोन काम करूं नाका रे, करूंक जाय म्हणून करूं नाका. सकाळचे 9 धांक येवन 5 वचोंक जाय म्हणून काम करूं नाका. कितें तें काम मना पासून करा. आमचे टॅक्साचो पयसो मरे तुमकां पगार म्हणून वयता तो. प्रॉपर प्लॅनिंग ना, कांय ना, ल्हान ल्हान भुरगीं मरे ती. कितें रे प्रॉपर व्हेंटिलेशन. आरे म्हाका एक सांग, ह्या कंजेशनाची ही बिल्डींग खबर आहा तुमकां? हांगा पयलीं आरटीओ ऑफीस आसतालें, दोन मनीस चलोवंक शकना ही बिल्डींग ही. तितून ती बायलां ल्हान भुरग्यांक घेवन बसता हांगासर. आं, एका वटेन ती रडटा, कोण रडटा, कोण आनी कितें करता. कितें बिल्डींग अर्थ आहा हांगासर, बसोंक तरी मेळोंक जाय. स्टेप्साच्या सायडीक तुमी खुर्चे घालून तांकां बसयल्या थंयसर, पळोवंक तरी बरें दिसता. पूण म्हाका एक सांग, तें हेल्थ आतां तुमी जें बांदलां न्हू, रेनोवेट केलां न्हू, इतले कोटी मोडून केलां, तें कित्याक केलां? ते पयशे कित्याक वेस्ट केले तर तशें जाल्यार? तें आसूनय आसलेलें मरे तशें. ती बिल्डींग बांदल्या वयर, ती 8 कोटीची बिल्डींग बेकार आहा. अरे युटिलायज करा मरे. जेन्ना गव्हर्मेंट इतली इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता म्हणटा न्हू, जाल्यार ते कोणा खातीर? कॉन्ट्रॅक्टरांची पोटां भरपाक, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटचे मंत्री आहा तेंची पोटां भरपाक. कितें? सो हांव जो कन्सर्न हेल्थ ऑफिसर्स आहा तांकां सांगूंक सोदता, ही जी प्लेस आहा न्हू ती कम्फर्टेबल ना, सुटेबल ना तांकां पोलियो डोस दिवपाक हांगासर. ही प्लेस हेल्थ चिकालीमान शिफ्ट करपाक जाय. कितें? आनी ऑन इमिडिएट बेजीस शिफ्ट करपाक जाय. कित्याक सांग, लोकांचे कंप्लेनी आहा. कितें? आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या लायफान तुमी खेळोंक शकना. बरें शंकरबाब, एक सांग, पयलीं मुन्सिपालिटीन खंय तरी हो डोस दिताले आनी मुन्सिपालिटीन तांकां खंय तरी डिनाय केल्या पोजिशन दिवपाक, कितें सांगता तुमी? पळय, म्हाका डिनाय करपाचो प्रश्नच ना. कित्याक सांग, ही लोकांक लोकांक सरकाराची लोकांक सर्वीस ही, कळ्ळें तुका? सो तेंचे भितरले मतभेद कितें आहा तेंच्यांनी अंडरस्टँड करून तांकां मुन्सिपालिटीची कितली स्पेस अनऑक्युपायड आहा खबर आहा, खूब प्लेस अनऑक्युपायड आहा. जाल्यार चेअरपर्सन भितर मध्यस्थी करून हेंकां कित्याक दिवपाक शकना? जाल्लें कितें आहा जाणा मरे, सगळे मरे हे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा न्हू, हेंकां मरे आपले पोटाचें पडलेलें आहा, लोकांचें कोणाचें पडलेलेंच ना. जे इश्यूज आहात न्हू ते एक्टिविस्ट रेज करता. आमी जेन्ना तुमकां सांगता की हें हें प्रॉब्लम आहा म्हणून, तेन्ना ते दुसरे दिसा वयता आनी ते प्रॉब्लम सॉल्व करता. ना जाल्यार कोणाक पडोन गेल्लेलें ना. ते खुर्चेर बसोन कशें जोडपाचें, आपली बोल्सां कशी भरपाची हेंच तांकां पडलां. तेंकां जर थोडी स्पेस आहा जर तांकां तुमी दिवंक शकता जाल्यार दिया न्हू. कितें प्रॉब्लम आहा? प्रॉब्लम कांयच ना न्हू. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक कॉपरेट करिना, लोकांक कॉपरेट करतले हे दिसता तुमकां? म्हाका जाल्यार दिसना. पूण म्हाजो जाल्यार एक डिमांड, हेंकां हेल्थान व्हरा, थंयसर खुबशी जागा आहा, थंयसर वेवस्थीत एसी बीसी बी लावन सिस्टमॅटिकली तुमी लोकांक बसोंक बिसोंक जागा करून सारकें प्री प्लॅन करपाक शकता. वेवस्थीत करा, रितीन करा, पगार दिता त्या पगाराक मरे रिस्पेक्ट दिया. आमच्या खातीर तुमकां पगार मेळटा. देव बरें करूं. Thank you.